बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो अंजलावस वर 17 तिसरी वोळ जॉन 17:3 तें सासनीक जिवीत हें तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेसू क्रिस्ताक वळखोवचें. वैमगचनो देवाक वळखोवन आमी सांगता जमल्या आसा जेजू सक्रामेंतान क्रोस 2000 जाता म्हणून वळखोवन दिंबी घाल्या ताका नमान करया आराधन करया. गावया आमी हें भजन C1 पेज 86 आयल्या तुज्या दारार. तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजार पार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजार पार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आमचो वडसड वंदार पाया पडता तुझे संकार. तू आमचो वडसड वंदार पाया पडता तुझे संकार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. तुझे दर्शन दी सोम्या उदार. सोम्याच्या हजरपणांत आमी रावया. सोमे निजाकी वडतो तो आमचो देव. कीर्तन 68 19 आनी 20 वोळ आमकां वाचूंक मेळटा. Psalm 68 verses 19 and 20. सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भार तो वयता. देव आमचो सुडवंदार आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मोरणांतली निवारता. वैमगचनो एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया. आज देवाक आमी वळखोवचें. निजा देवाक खऱ्या देवाक ताणें पडयलेल्या जेजूक सोम्याक आमी वळखोवचें. आमचें वर्तें भाग वर्तें देणें आनी ताणें कितें केलां म्हणून आज आमी नियाळचें. आमचो हार भार व्हांवून सो देव तो जावन आसा. आमचें तारण ताणें केलां. आमकां सांबाळलां. आमकां मोरणांतली निवारल्यान. त्रास आमी ताची स्तुती ताची वाकणी आमी करी जाय. आज सगळी सृश्टी पृथ्वी हरी एक जिवी देवाची स्तुती करता. आज आमी मनशां आमकां देवान इतल्या पुरबायन ताच्या सारक्याची स्वरुपाची रचल्यान
तर कितल्या अदीक तरान आमी ताची स्तुती करी जाय आनी ताका वळख जाय. तो आमचो देव म्हणून आमी समजोन मानून घेवन ताचे ते संतोश पावो जाय. तर आमी आयच्या दिसा ह्या घडये तेंच करया. आमच्या देवाक वर्त्या देवाक स्तुती करया. गवया आमी गीत B51 पेज 62 वरतो आमचो देव. तळयो पेटून संतोशान स्तुती करया. Urto amso dev taka wakanuya. Urto amso dev taka mahima divya. Urto amso dev taka wakanuya. Urto amso dev taka mahima divya. Urto amso dev tachi stuti gavya. Urto amso dev taka argan divya. Urto amso dev tachi stuti gavya. Urto dev amso dev argan divya. निरंतरी सगळ्या मनान सगळ्या काळजान तो आमचो देव म्हणून वळखोन आमचे तारण ताणें केला, आमकां रचला, पोसला आनी सांबाळला म्हणून वळखोन आज ताची स्तुती करया. रचनार तो सर्ग संवसाराचो, बापूय तो आमा सर्वांचो, मोकळटाय सगळ्या रचनांचो, घेताय तूं आमकां गोपान. रचनार तूं सर्ग संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो, मोकळटाय सगळ्या रचनांचो, घेताय तूं आमकां गोपान. वरतो आमचो देव ताका वखणुया. वरतो आमचो देव ताका महिमा दिव्या. वरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया. वरतो आमचो देव ताका अर्गां दिव्या. वय निरंतरी ताणें कितलो आमचो मोग केला तशे बरी कोणूच ना. आमकां वळखूनची, आमची जतन घेवची, आमकां चलोवन व्हरचें. ताणें जें कितें केलां तें सगळें वळखून नियाळून ताची स्तुती करया निरंतरी. कितलोच मुजो तुवें मोग केलोय, तुज्या पुताक संवसाराक धाडलोय, मुझे पासत कुर्सार तूं मेलोय, म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय. कितलो मुजो तुवें मोग केलोय, तुज्या पुताक संवसाराक धाडलोय, मुझे पासत कुर्सार तूं मेलोय, म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय. वरतो आमचो देव ताका वखणुया. वरतो आमचो देव महिमा दिव्या. वरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया. आमच्या देवाची आमचो देव अर्गां दिव्या. हालेलुया. Hallelujah, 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 Hallelujah,
आमचे देवाक हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया स्तुति करूया हालेलुया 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 आमच्या वरच्या देवा ताका आमी वळखून ताणे जे कितें केलां तें सगळें आमी नियाळून ताचे मुखार आज ताच्या जरबनान ताणें आमकां हाडल्या ताका वळख कशें केलें ताची स्तुती सांग ताका महिमा सांग वी प्रेज वी थँक वी ग्लोरिफाय यू लॉर्ड ब्लेस युअर नेम यू आर वंडरफुल यू आर मायटी टुवर्ड तो सर पदवेदार सगळें तूं करूंक शकताय तूं आमचे समय आसाय तूं आमकां पळयताय सर वायट विघ्नान वरान तूं निवारलाय तुवें आमचे दारान तुवें केलाय सडवण तुवें केलाय अजून तूं आमचे समय आसून जियेताय आमकां राखताय सांबाळताय वी प्रेज यू थँक यू ग्लोरिफाय यू लॉर्ड हालेलुया कितलो बरो देव आमचो आज सकाळ आमी महिमा दिवची हेंच देव आमचे थंय वा आमचे तावन तो आशेदा आयच्या वांजलांत आमकां वाचूंक मेळटा आयकोंक मेळटा जेजून शिसां पासो तूं मागचें जीजस प्रेज फॉर हिज डिसायपल्स आज त्या मागण्याचो पयलो वांटो आमी आयच्या वांजलांत आयकता जो वांजला वचवरे 17 पयली वळ तावन 11वी वळ 11a पूण आज हांव ह्या घडये आमच्या नियाळाक 3 वळी काडटा जॉन 17 वर्सेस 9 to 11 जेजू म्हणटा जेजू अशें मागता बापा हांव तांचे पासो तूं मागता संवसारा पासो तूं हांव मागिना तुवेंच म्हजे आदीन दिल्ल्या पासो तूं हांव मागता हो पयलो विशय आज आमी मागतना कोणा पासो तूं मागता कितें मागता सवार बुडी आमचे मागणे संवसारा पासो तूं आसा संवसारी संगती पासो तूं आसा पूण जर आमी सुम्या बरी मागोंक शिकल्यार पयलें आमी हरियेकल्यांनी देवाक वळखचें जेजून शिसांक खातीर मागतना म्हळें ते वळखल्यात हांवें तुका तांचे खातीर तांकां हांवें कळीत केलां तुजी वळख दिल्या आनी ते वळखल्यात आनी ते हांव कोण आनी तूं कोण म्हणून ते समजल्यात म्हणून तांकां वळख मेळ्ळ्या तुजें नांव हांवें कळीत केलां म्हणून जेजू मागता एक फावटी देवाक वळखल्या उपरांत मागीर आमचें मागणें समज जाता हेर संगती आमी मागीत देखून जेजू पयलें मागता संवसारा खातीर हांव मागिना हांव तांचे पासो तूं मागता जर आज आमी वडिलां आमच्या भुरग्यांक मागतना जेजूक तांणी वळखचें म्हणून मागल्यार तें मागणें निजाकी बरें आनी फळादीक जाता दुसरें तो 10वी वळ अशें म्हणटा म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच तुजें आसा तें सगळें म्हजेंच म्हजी महिमा तांचे मरिफात प्रगट जाता पळया जेजूची महिमा ते शीस प्रगट करतले म्हणून जेजू पाती येता हाव कॉन्फिडंट इज एक फावटी देवाक वळखल्ली मनशां मागीर देवाक महिमा दिवंक शकता शिसांनी केलें आज आमी देवाक खऱ्या देवाक निजा देवाक वळखता आनी ताणें पडयल्ल्या जेजूक वळखता तर आमी जेजूक महिमा दिता आमचें मागणें तसलें जाता आमचें जिवीत तसलें जाता आनी निमाणें आयच्या वांजलाचो तिसरो वांटो हांवें म्हणयत पयल्या भागांत ताच्या मागण्यांत आसा ह्या फुडां हांव संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात हांव तुजेशी फाटीं येता हांव संवसारांत ना पूण ह्या फुडां ते आसतले पूण ते देवाची वळख बापाची जेजूची हेरांक दितले केन्ना देवाक वळखता पयलें देखून आमचें मागणें आमी पयलें मागी जाय सगळ्यांनी देवाक वळखचें सगळ्या संवसारार हरी एकल्यानी हरी एक फुडाऱ्यांनी कुटुंबांत हरी एका व्यक्तीनी आवय बापायनी भुरग्यां खातीर मागता आसतना भुरग्यांनी देवाक वळखचें जेजूक घोव बायल आसल्यार घोवान बायले खातीर मागीचें जेजूक वळखचें बायलेन घोवा खातीर मागता जेजूक वळखचें
आनी उपरांत हेर संगती देखून मातेवाच्या वांजलान अवस्वर 6:30 आनी 3 वळ जेजू म्हणटा सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी उपरांत सकड तुमकां मेळटलें. तडपडी आमचें मागणें आमचे सुविशेन जावन आसा. आमी देवा मुखार येता आसतना देवाक वळखोवच्या बदलाक आमी आमचेर दिश्ट घालता. सेल्फ सेंटर्डनेस म्हणटात ताका. नो, आमचें मागणें नॉट सेल्फ सेंटर्ड बट गॉड सेंटर्ड जायचें. आमी देवा मुखार येतना देवाक पळोवचें, देवाक वळखोवचें. देखून आयच्या वांजलांत 17वा वस्व 3री वळ ह्या आराधनाच्या पयलें हांवें आज हांगासर सांगलें ससान जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आमी वळखोवचें, तुवें पाठयलेल्या जेजूक वळखोवचें. तितलेंच. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. लेट्स क्लोज आवर आयज. आज सबार संगती आमकां देवा तावन पयस करतात. देवाक आमकां वळखोंक दिनात. देवाची वळख वा देवा विशयंत आमी चिंतूंक नियाळूंक आमकां सोदनात. बगार आमी आमची खंत बेजाराय पिडा शिडा हे हाचे विशयंत चिंतून आसा. ते दळा मागणें सुफळ जायना. तें सोम्याक दिया. खंत दिवया, बेजाराय दिवया, पिडा दिवया, अस्कतकाय दिवया, पातकां दिवया. कितें आसा तुज्या जिवितांत कुटुंबांत सोम्याक दी. सोम्याक वळखो. खऱ्या देवाक जेजूक तो तुका बरें करता. तो तुका आपडटा. तो तुका जायशी कृपा दिता. बिलीव इन हिम. पातये भावार्थान मागा. साध्य जाल्यार ह्या घडये दिंबी घाल जेजू कडेन मागा. विचारा आज सोम्या हांवें तुका वळखा जाय. हांवें तुका पळयत जाय. आज हांवें तुका वळखल्यार म्हाका सकड मेळटा. म्हाका भलायकी आसा, म्हाका संपत्ती आसा, म्हाका आशिर्वादां आसात. बिकॉज इन जीजस यू हॅव एवरीथींग. सकड आसा. जेजू थंय भलायकी आसा, प्रोविजन, फॅमिली, ब्लेसिंग्स सकड आसा. देखून भिये नाका. तुजो भावार्थ व्यक्त कर. एक्टिवेट युअर फेथ एंड प्रे. मागणें कर. सात जाल्यार दिंबी घाल मागा. ना केवल तुजे खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, संवसारा खातीर. ह्या संवसारान कितें आसूं, झगडीं आसूं, झुजां आसूं, पूण तूं माग. शांती खातीर माग. संवसारांनी हरी एकल्यांनी जेजूक वळखचें. निजा देवाक कुटुंबांत हरी एकल्यांनी जेजूक वळखचें. निजा देवाक वळखचें. आज तुवें हांवें हरी एकल्यांनी जेजूक वळखचें. दीस इज आवर प्रेयर. हें आमचें मागणें. आनी जेजूक महिमा दी जाय. तर मागया ती कृपा आमचे खातीर सुमेज संघ खातीर. हें गीत आमी गायता आसतना आमचें समर्पण भावार्थान आमी करया. E47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या कळीत करयास आमी ताका ताणेता. ताका वळखो. ताका चड आनी चड आमी जाणा जावं. ती कृपा सोमी आमकां दिता ह्या घडी. तशें कडेन भावार्थान आमी मागतना ती कृपा तो वाडयता. ह्या सक्रामेंतांत हांव तुजें तें वाळचली. तुज्या कुटुंबांत कोणा खातीर तूं मागता ताचें तें वाळचलें. आनी त्या कृपेन तो आमकां सगळें ताका वळखोंक ताका जाणा जावंक फावो करतलो आमकां. मागे आमी. कोणा लागीं सोम्या वचूं आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं
सुम्या वसो आमी तुझे लागी आसात उतरा जिविताची तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर गावया आमी सुम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आवडटान सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला हसरो सोदून तुजो आयला सोम्या हसरो सोदून तुजो आयला वय सोम्या हसरो सोदून तुजो आयला सोम्या हसरो सोदून तुजो आयला होय आमी सगळें सोम्याक समर्पण करया जे कितें आमकां ताचे तावन पयस करता ताका वळखोंक सोडिना ताच्या मोगांत आमी आसूंक आमकां दिना ती कसली खंत वा बेजाराय ते कसलें दूख ती पिडाशडां ती आमची अस्कतकाय उणेपण आमची पातकां परत परत आमी पडचें परत परत ह्या संवसाराच्या आवस्यांक बली जावचें वायटाक सांपडचें ती सगळें नकारात्मक ताच्या राजाचें न्हय आसलें सगळें सोम्याक समर्पण करया ताच्या नांवान तें बंदी जावं तशें बळवंत ना मागया त्या नांवान सगळें आमी मागतना तो आमकां आयकता ताणें आमकां पदवी दिल्या अधिकार दिला आमकां दिल्ली पदवी अधिकार वापरन आमी मागया चड पिडाशा सर खंत बेजाराय बेंबिरांत खावचें न्ही हर एकचें कितें आमकां ताचें तावन पयस करता वा आमच्या कुटुंबाक देवाक वळखोंक दिना जायते जाणां संवसारी रितीर जियोवन आसात संवसारांतच आसात आनी एका रितीर नासाच्या वाटेर आसात देवाक वळखोंक वा ताचें तें येवंक तांकां जायना कृपा आमी मागया पवित्र आत्म्याची ह्या दिसांनी चडय चड आमी मागता हांव पवित्र आत्म्याक ह्यो आयतार पेंतेकोस्ताचो आयतार जावन आसा जेजू आमकां नव्यान रक्षण करूंक हो संवसार विविध राष्ट्र आमचो देश आमचें कुटुंबां आनी आमकांय नवी करूं म्हणून आमी मागया लेट्स प्रे बावडटान आमी मागया सोमी आमकां जिवीत दिवं सोमी आमकां पवित्र करूं सोमी आमकां सुडका दिवं लेट्स प्रे तुन सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो तुन सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वचो तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सांगात आमी गावया सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला हसरो सोदून आयला तुजो आयला सोम्या हसरो सोदून तुजो आयला वय हसरो सोदून हांव आयला सोम्या म्हाका कृपा दी बरें कर म्हाका नितळ कर सुडका दी सोम्या तुका वळखोंक म्हाका फावो कर चड आनी चड दोनी हात बऱ्या स्तुती करया हालेलुया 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 स्तुती कर मागा जायती कृपा सोमी वळयता ती कान घेया स्वीकार करा रिसीव द ग्रेस Jesus I ask you to bless us sanctify us heal us deliver us sanctify your people our families Lord and in their world for whom we pray today
bless and heal and deliver and sanctify in your mighty name. तुझे रासियम तुझी खुशी समया योजना जारी सा सड आणि सड लोक तुका वळखोन समया वय समया तुझी स्तुती करूं तुका महिमा जावं समया हे मागणे हांव करता त्या तुझ्या पिता जेजूचे नावी आमेन. आज आमी समयाक चड आनी चड वळखतना महिमा दितना हेंच आमी मागता आसतना सोमिनी जा की आमचे थंय संतोष पावता. आज आमी मागया हांगासर आयिल्लीं त्या सवाय त्याच्या पवित्र नावान सोमी आशिर्वादीत करूं म्हणून हर एकलीं सोमयाक वळखो म्हणून. जल्मा दिवस आचरण करची डेनिस रोड्रिगस तशेंच ॲग्नेल पिरेरा गोवा, रेबेका 8th बर्थडे ऑफ ॲग्नेलो आणि रॉनी डिसोजा मुंबय. तशेंच रुडॉल्फ जोसेफ वास चेप्पू अर्गांदी आमकां विचारला. ॲस्टल लोबो अर्गांचें तेसांव. तशेंच शारियल आबेन रोड्रिगस तवेच्या क्लासींत बरें रिजल्ट मेळिल्ले खातीर देवाक अर्गां दिता. जे सगळें आमकां मेळिल्ल्या हर एक उपकारां खातीर आज देवाक अर्गां दिवया ताका महिमा दिवया. काजराची एनिवर्सरी शार्लेट मॅक्सिम डिसोजा completing 35 years of married life. सर काजारी जोड्यांक सो आज कोण आचरण करतात तांचो दिवस तांचे खातीर आमी मागता तांकां देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता. प्रत्येक तेसावां खातीर आमी मागता. प्रत्येक तेसांव जॅनेट विवियन सर्डाना अंधेरी बऱ्या भलायकी खातीर कुटुंबांत तशेंच कुटुंबाच्या एक गरजां खातीर संद्यां खातीर तेसांव दिता. एरल विल्मा गोन्साल्वीस उद्यावर प्रत्येक तेसांव. जेरोम गोन्साल्वीस स्पेशल फेवर्स तशेंच आनी एक तेसांव जेरोम गोन्साल्वीस फॉर स्पेशल इंटेंशन्स. तशेंच सगळें हांगासर आयिल्लीं हर एक तेसावां सोमयाक भेटोवन सोमी तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हणून आमी मागता. देवदीन जाल्ल्यांचो आमी उडास करता. बर्थडे रिमेंब्रन्स लेट जुलियाना लोबो आनी लिझी डिसोजा. कुटुंबांत जाल्लेल्या सगळ्यां खातीर फ्लेविटा अनुषा डिसोजा. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मेघना एडल पिंटो. देवदीन साल्वादर लोबो मागुंडी. कुटुंबांत जाल्लेल्या एक सगळ्यां खातीर ग्रेगरी आनी डायना डेसा चित्रा पुमुल्की. देवदीन आगोपिना आनी जोसेफ मोंतेरो सुरतकल. देवदीन बॅप्टिस्ट आनी आपोलीन मोंतेरो सुरतकल. तशेंच पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. हांचे सगळे आमची मागणी भेटोवन सोम्याचें बेसांव आमी भक्तीपणी सोन घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव विलोना. हांव उजिरे फिरगजेतोन आयल्या. आमी हांगा येवनचे प्लॅन म्हळ्यार पयलेत आसले. सो मम्मीन आनी मावशेन करणे प्लॅन केल्ले. सो म्हाका सांगून येतले की म्हाका येवंक तितले मन नातले. सो हांगा आयल्या उपरांत म्हाका मस्त खुशी जाली. देवान विंसून काडला आमकां. सगळ्यांक हांगा देणे फावो केला हांगा येवंक. दाटूक मस्त वर्सां हांव वंकीची पिडा आसली. एक सदांच 17 वर्सां हांव ताका एक वंकीची पिडा आसली. आज सकाळी जाताना परतून ताका वंकोवंक जालें. वंकचे बरी ओरड आयले. मात देवान गूण केले ताका. पवित्र आत्म्याच्या मागण्या वेळार ताका संपूर्ण गूण जाले आनी तो आज वंकोवंक ना. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांव मौली बेनीस चिकमंगळूर तावन. आमी हांगा रेतिरेक येजे म्हूण मस्त आशेन आसली. हांव आनी सून केदाळाय तुमचें एडोरेशन मॉर्निंग मीस आनी पळयतलें हांव. आमकां येजी म्हूण आशा आसली बट जायनातलें. कित्याक म्हळ्यार आमच्या तोटाच्या कामा वरवीं तोटाच्या कामाच्या जाणांक सोडून येवंक आमकां मस्त त्रास जाताले. जाल्यार एक दीस आमी आशेन हांवें दोगांनी तेका आनी आमी ब्रेकफास्ट फुश्ट बसून करतना म्हज्या नवऱ्या कडेन सांगलें हांव आनी एटलिस्ट तुका येवंक जायना जाल्यार हांव आनी म्हजी सून म्हणी वचून येता म्हणून. तशें मागीर तो म्हणलो नाका ओडना तुमचे सांगात हांव जॉयन जाता काम आसल्यार आसूं दी. बट देवानंत आमकां तें एक निर्मोणें दिलें आनी हांगा येवन पावचें बाग फावो केलें. आमी आमच्या थोड्या फॅमिली प्रॉब्लम्स वरवीं हांगा आयल्या. हांगा येतना आमी मस्त जडायाच्या काळजान आमी तेगाय जाणां आयिल्ल्या. बट हांगा आमी गेटीक रिक्षा पयलें
आमी एकच एक वर्ड ऑफ गॉड म्हणो सॅम 34:5 ताचेर नदर लाया तुमचें मुखामळ परजळटलें लजीन तुमची तकली तुमी केदींच सकयल घालचे ना. तशें आमी तें किर्तन म्हणून तूं केदाळे आमी सांगाता म्हणचें तोंडार तुज्या हांसो हाडा तेंत उतर तुमी सांगलें केदाळा तुमच्या तोंडार हांसो हाडटात तुमचो परजळ तुमी भायर दाखयतले. देवान तें बाग म्हाका फाव केलें आनी हांव आयिल्ल्या दिसा सुरू हांगा येताना म्हाका एक खऱ्या काळजान मागतना म्हाका एक रुपणें घडये येतालें एक वेल पांगरून म्हज्या मुखार म्हाका तें तुमच्या फाटल्यान दिसतालें आनी इल्ल्या वेळान तें डिजपेर जातालें. तेदोळ हांव चिंतली देवा हें कालें म्हूण म्हाका तूं कळोवन दी. तशें दुसऱ्या दिसा तेंत रुपणें म्हाका आयलें आनी आज तें म्हाका कळ्ळें तें जेजूचें मुखामळ म्हणून. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी हांवें एक पवित्र आत्म्याच्या मागण्या वेळार मागलें जेजू आज आमी तेगा आयल्या आनी म्हजे 2 चरके भुरगे भायर येनात आसात आमी सगळ्यां 5 जाणांनी हांगा येवन एक कुटुंबाची रेतीर करूंक आमकां फावो कर म्हणून. तशें आज म्हाका हांव खंडीत पात येता आमकां फावो जाता म्हणून जडायच्या काळजान हांव हांगा आयिल्ली. आज म्हजें कंत बेजाराय पुरा हाळू जाल्या आनी हांवें मागचें खंडीत आमकां मेळटलें म्हणून बरो आसता. आनी किर्तन 91 वर्ड 15 म्हणटात ताका उलो मारा तो तुमकां केदीं कसो सोडचो ना तो तुका ताका तुमी उलो मारतना तो तुमकां आयकतलो म्हण तें किर्तन म्हज्या मतीन तें रिगला आनी हांव सदांच देवाकत उलो मारतली आनी देवाकत आमच्या संगता दवरतली म्हूण बसयता. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव एंजल हांव मुडबिद्रीन आयला. म्हाका 3 वर्सां पांयाक किळे पडटले मस्त दुखतलें म्हाका चलतना इतलें दुखतलें हांव केदां हिल्या वयर चलून जालें इस्कॉला वयतना दूख म्हाका चलूंक जायनासलें म्हाका. हांव हांगा आयल्या उपरांत म्हाका कोण नासलें कोण चिमटो काडटले पांयाक ते खंय किळ्यो आहले एक पांयाक 4-5 किळे आहले इतलें दूख म्हाका चलूंक जावनासलें. ते चिमटो काडटना चड दूख आहलें पिंचींग आसतना पण मस्त दूख आहलें पण हांगा आयल्या उपरांत म्हजे किळे पुरो गायब जालो डिसपियर. ग्रेट मिरेकल ग्रेट वंडर. थँक यू जीसस. show us your soul just lift your complete there only. wow completely healed other one also. very good. ताळये पेटोवन मगाच्यान देवा गर्गा आनी होगला पळया आज आपण भुरग्याचे पळया भुरग्याचे किळे गेल्यात पळया. व्हेरी नायस. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. तुम्ही सगळी याद देव कितें तुमकां सोण करचो ना तो सदांय तुजे हात धरून आसतलो. जेजू म्हजो मस्त व्हडलो मिरेकल तूं इतलो मिरेकल करता जाल्यार कोणाक सांगूंक जावचो ना तो मस्तू हेल्प करतलो तुमकां. देव सदांय सांगता आसा. थँक यू जीसस. व्हेरी गुड. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Praise you Jesus. म्हजें नांव हेलेन हांव मूडबिद्रेची. हांव हांगा म्हाका रिट्रीटेक येवंक अवकाश मेळिल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. हांव 4 तारखेर मास्कातावन आयिल्ली त्याच टायमार म्हज्या दुवेक 8 दीस सुटी आसा देखून म्हाका येवंक अवकाश मेळिल्ल्याक हांव परतेक देवाक अर्गां दितां. म्हाका मस्त टेन्शन आसलें आनी म्हाका मस्त बें दिसतालें. आतां म्हजें टेन्शनय गेलां आनी म्हजें बेंय गेलां. हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Adore Jesus. Glorify Jesus. ಮಂಗಳೂರು ಪಾಲದಲ್ಲಿ ಫ್ರಿಗಜೆಚೆ ಎಕ್ಸುರಿ ಆಸ 8 वर्सां तावन इन्न हिलींग रेटीड म्हाका करीजे म्हूण म्हाका मस्त हें जाल्यार एकलीस आसल्यान घर सोडून येवंक आनी मस्त कश्ट जातलें पूण कशेंय कर हांव बैसर आयलें. म्हाका तेगा भुरगीं आसात ती तेगाय भायर आसात तांकां कुटुंबा खातीर हांव प्रत्येक मागण्या करच्या खातीर तांकां म्हज्या भुरग्यांक मनपसंतले सुटका मेळच्या खातीर हांव हे रेतीर करूंक आयलें. आनी फादर आलीन फर्नांडीसाचें कावन्सिलींग हांवें काण गेलें आनी म्हाका मस्त समाधान आनी मस्त हें केलें बरी एडवायस म्हाका दिलें तांणी मस्त हें करना समाधान. ताजे उपरांत मस्त हांव आतां मस्त फ्री जाल्या. हांव केदाळे ते बंद कडेंतले सुटय म्हणून साम 142:7 ते सांगूंत आसता बंद कडेंतल्या म्हजे कुटुंब आनी म्हाका सुटय म्हणून. तशेंच हांव फाटल्या सुमार वर्सां हांव लुंबस स्पॉन्डिलिटीस हांव कश्टून आसा आनी म्हाका कंटिन्युअस बसूंक जायना चलोंक जायना मस्त हें आसा पूण आतां मस्त म्हाका इम्प्रुवमेंट आसा आनी गॅस्ट्रीक मस्त. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. अर्गां जेसू होगलाप जेसू. A40 page 34.
सौम्य मंदिर तुझे सोमच्याक भोव सुंदर ते उगम शांत समाधानाचे या तुझ्या मंदिरांत जमल्या तुका वंदूंच्याक हसूंच्याक सोम्या दळबारांच्या पवित्र आत्म्यान काळजान बेडार केला सर्वाय पवित्र जाल्या आमकां सामी देवाक समर्पिल्यांत जावन ताचीच तेंपलां नितळ आमकां दवर सदांच सोम्या पक्का राख धन्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यांची सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमच्याय सवे आसू. जेजू क्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो आज आमी भगवान चार्ल्स वांगा आणि सांगाती हे सगळे रक्त साक्षी जेजूकू आपले जिवीत आपले रगत व्हरून महिमा दिल्ले तांचे स्मरण करता हासांचे मुखांतर आमी विशेष कृपा आमचे खातीर मागया आणि वस्तू संदेशाच्या वाचपांनी आमकां मेळटा आमी जेजूकू महिमा दिजय एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांबया. आज ही कृपा ह्या बलिदानांत आमचे खातीर आमी मोग करता वा कोणा खातीर आमी मागता तांचे खातीर मागतना ह्या बलिदानांत फवत ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. सर आमची ल्हान व्हड पातकां प्रत्येक तरान सुम्याक महिमा दिनांतल्यो त्यो घडयो देवाक समर्पण कर ताची काकुळट आनी बक्षणे आमी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांतून सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत भगवे सदां संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात मोन प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. बापा रक्त साक्षांचे रगत क्रिस्ती बावडताचें बी जावंक तुजे जानवायेन तुवें निर्मिले. भगवान चार्ल्स हाच्या आनी ताच्या सांगात्याच्या रक्तान भिजयल्ले आफ्रिकांतले तुज्या पवित्र सभेचें शेत फळां बरीत जाव आनी उदंड पीक दिव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. पयलें वाचप सुम्यान जेजू तावन म्हाका मेळ्ळां तें मण्यारपण आनी म्हजी जिणेची जावं हांवें शेवटाक पावयल्यार पुरो. दोन दुतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पावलून मिलेता तावन एपेजाच्या पवित्र सभेच्या मालगाड्यांक आपोवंक धाडलें. ते आयिल्ल्या वेळार ताज्या लागीं ताणें अशें म्हळें आसिया प्रांतांत हांवें मेट दवरल्या त्या दिसा तावन तुमचे मदें हांव कशें जियेलां तें तुमी जाणात. जुदेवांच्या शिंत्र्या निमती म्हजेर आयिल्ल्या सर कश्टां मदें लनवीकायेन आनी दुखां गळोवन देवाची हांवें सेवा केली. तुमच्या बऱ्याक पडटा तें कसलेंच हांवें तुमचें तां फाटीं दवरलें ना.
बघा तुमकां हांवें तें कळीत केलां आनी परगट जाग्यांनी आनी घराघरांनी वचून हांवें तें शिकयलां. जिणी बदलून देवातावन परतूंक आनी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ता सतमंतूंक जशें जुदेवांक तशें हेर जातीच्याकी हांवें उलो दिला. आतां पवित्र आत्म्याच्या बळाक लागून हांव जेरुजालेमाक वतां आनी थंय म्हाका कितें घडोवंक आसा तें हांवसून येना, पूण बंदड आनी कश्ट म्हाका तयार आसात म्हूण पवित्र आत्मो हर एक शारान म्हाका कळीत आयला. तरी पूण म्हज्या जिवाक हांव कांयच पर्वा करिना वा कासाचें मोल हांव बांदिना. देवाचे कृपेचे सुवार्थेक साक्ष दिवंक सोम्यान जेजू तावन म्हाका मेळ्ळां तें म्हण्यारपण आनी म्हजे जिणेची दाव हांवें शेवट पावयल्यार पुरो. आनी एक उतर तुमचे मदें भोवन देवाचें राज परगट करीत हांव गेलां वय, पूण ह्या फुडें तुमचे मदलें कोणूच परतून म्हाका पळोवचें नात म्हूण हांव जाणा. देखून तुमचे मुखले बाचावेक संबंद जाल्ल्या समती विशयांत आसतावन हांव जबाबदार न्हय म्हूण हांव तुमकां आतांच स्पश्ट सांगतां. कित्याक देवाची सगळी मांडावळ तुमकां पुर्ती कळीत करूंक हांव कांय फाटीं सरलो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवपकार. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. देवा तुज्या उदारपणान येतेश्ट पावस तुवें धाडलोय. करपण गार जाल्लो तुजो स्वंत गांव नव्यान सरपळ केलोय. थंय तुजे परजेक बिडार बांदलें. तुज्या उदार मनान दुबळ्या धाकट्यांक म्हूण तुवें तयार केलें. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. दिसान दीस आमचो हारभार घेतल्या देवाक हांवें महिमा. आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तो कसलो देव आमचो, ताज्या हातांत आसा आमचें तारण. वय सर्वेस्पराक आमचो देव मरणांतली आमकां निवारूंक शकता. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांव बापा लागीं मागतालो आनी तो तुमकां एक मजतगार दितालो आनी तो तुमचे सोबे सदांकाळ रावतालो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो, बापा येवंक आसलेली घडी पावली. तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुवें ताच्या दिन दिल्ल्या सुमेस्तांक ताणें सासणीक जिवीत दिवचे खातीर तुवें ताका सगळ्या मनशा कुळाचेर अधिकार दिलाय. तें सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. बापा, संवसाराच्या आरंभा आदीं तुजें सोवें म्हाका आशिल्लें ते महिमेन म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेवंत कर. तुवें संवसारांतलें विंचून काडन म्हाका दिलें तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां. ते तुजे आसले आनी तांकां तुवें म्हाका दिलें. तुज्या उतराक ते काल जाल्यात. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजें तावन आयलां म्हूण आतां ते जाणा जाल्यात. कित्याक तुजें तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें तांकां दिलां. तांणी तें घेवन तुजें तावन हांव आयिल्लो खरें म्हूण ते समजल्यात. अशें तुवेंच म्हाका धाडलाय म्हूण तांची पातयेणी. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत हांव मागिना. तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागतां. म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच, तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांचे मारिफांत परगट जाता. ह्या फुडां हांव संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशीं फाटीं येतां.
देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्ताचे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचो विशय बारी सोंपो. आमी देवाक महिमा दिवचो. आनी जर आमी देवाक आमच्या जिवितांत महिमा दिसय तर देवाक आमी पयलें वळख जाय. आनी केन्ना आमी देवाक वळखता, देवा थंयची येता, त्या पवित्र आत्म्या मुखार देवाक महिमा दिवंक शकता. पयलें देवाक महिमा दिवची आनी उपरांत जर आमी देवा थंयची येत आसतना पवित्र आत्म्या मुखांतर देव आमकां आमचे थंय आसा तो जी येता, सर्गा सोडून गेला, आज कुडीन ना, आत्म्या रुपार आमचे थंय आसा, इन अ डिफरंट वे. तर आमी दुसरें आमी हेरांचें बरेंपण सोदता आमच्या की पयलें. आनी हो विशय आज सांग पावलो असो पळया. हांवें म्हाका दिल्लें सकट तुमकां हांवें दिलां आनी म्हजें मनीयरपण हांवें चलयलां तो म्हणटा. आनी उपरांत आज जेसूय तशेंच हो संवसार सोनवेच्या पयलें शिसां खातीर मागता, संवसारा खातीर हांव मागिना, तांचे गले तांणी महिमा दिसय, ते तुका वळखल्यात आनी हें सगळें. आनी तेंच आज आयचे हे रक्त साक्षी तांणी रगत व्हरोन देवाक महिमा दिली. आज तुवें आनी हांवें रगत व्हरोंक आमकां आसा की आमी नांव, पूण देर इज ड्राय मार्टिडम म्हणटा. आमी रगत व्हरनासतना मरोंक आसा. देवाक महिमा दिवचे जाल्यार हेरांचें बरेंपण आमी पळयचें आमच्या की पयलें, तर आमी मरोंक आसा संवसारी जानवायेक आनी सर्गींच्या जानवायेक आमी जल्मोंक. ह्या खातीर ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C29 page 107. घे सौम्या जीवन म्हजे जे म्हाका दिल्ले तुवें, ओपून दिता सवस म्हजे ह्या उंड्या वायना सवें. देणी तुवें दिल्ली म्हाका, तुका भेटयता सगळी, आधार तुजो दितो म्हाका, साचांव तुजी सकाळी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. मोगाळ बापा, पाता करचे प्रास मोरोंक तुज्या बागेवान रक्त साक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या बसो तुका दिनवासून वो करनेसो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. तांतू वांटो घेवन आमी आमकां सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा प्रास अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हण आमी कलतेपणान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्याशी सांग दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांसो सर्वेश परतो स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सगळीं तुका जय
उंचगीं तुका जय, उंचगीं तुका जय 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 जय, उंचगीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय, उंचगीं तुका जय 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 जय, उंचगीं तुका जय. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रत्म्या आदळून हिंदनी पवित्र कर मागता. जावं ते आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जाता एक काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत. पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोनो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड रगत सेतल्या आमी समेस्त सांग, पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये सांगाती भगवान जुझेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर चार्ल्स लुआंग आनी सांगाती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझे फ्रेनाडमेट्स आनी येसुडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाक आमी सदांच आमच्या जिवितांत महिमा दिवच्यात ताची कृपा ताचो आदार मागोवन ताणें शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शांत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय
आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक मेळ्ळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पत्कांचेर न्हय पूण हांगासर जर आशिल्ल्या मसमईस्तांच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन समयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचेय सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया सम येजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली D22 page 148 ये सुमिया काळजात या म्हज्या ये दुनिया बर म्हाका मोगान तुज्या जिविता जरी तांव तूं करताय मोकाळ पत्की पचेक तुज्या हर एक पाताक तूं काडताय पवित्र रक्तान तुज्या ये सोमिया काळजांत या म्हज्या ये दुनिया बर म्हाका मोकान तुज्या प्रार्थुया बापा तुझ्या भगवान रक्त साक्षांचे सैत संभ्रमोन जेजूच्या सैतांत ताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला दगदवणी आनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं कश्ट अडकळींक बिये नासतना खऱ्या भावार्थांत आनी तुज्या मोगान थीर रावूंक आमकांय गठाय मेळो क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सोवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार F6 सौम्य हावेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता शिकय म्हाका क्रिस्ता पासत वावरून शुभ वार्ता तुजी हांवें प्रसारूंक सौम्य हावेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन